मायकल आतांच एक उलयता, आतांच दुसरे उलयता. कितें हे लोकांक फोटोन येयल्यात? पुरो हे टीव्ही आख्खे इकले ते बस. सगळे विकून कोबार केले. दोंगर बिंगर सगळे आमचे फुडले पिळगे कांय धरूंक ना. टीव्ही विकपाक हांव थिएटर भाटकार न्हू. कित्याक हांव ल्हान मनीस. कित्याक टीव्ही विकपाक म्हाजी तितली प्रॉपर्टी आसपाक जाय न्हू. आतां पॉयंट तरी तेजे भाटकार आसतले, ते भाटकारांनी जमनी विकल्या. ते कोणें विकल्या ते तेंच्यांनी फायंड आवट करूं मागीर. जमनी विकपाक आनी सगळे कोबार केले म्हणपाक आमी कोबार करप पसंद ना न्हू. आम्ही कोणाच्या बॅगां घेऊन खायना. आमचे हे गावाचे कश्टांचे पैसे करून खाता. बॅगां घेऊन अजून कोणाच्या खाता. जरी तर ते कोण ते म्हणटा बॅगां पावली, पोतयो पावल्यो, कोण ते सुटकेसी पावल्यो, तांकां बऱ्या तरेची सोयी आहा घेवपाची म्हणून तांकां ते उलास येता. 25th of March आम्ही गेल्ले पंचायतीन टू रिक्वेस्ट द सरपंच टू स्टॉप द वर्क विच इज गोईंग ऑन. तेन्ना कितें जाल्लें, सरपंचान सांगलें वी वील डू, आय वील कम ऑन द सायट अलॉंग विथ स्टॉप ऑर्डर नोटीस. पूण तेन्ना अनफॉर्च्युनेटली तेन्ना शटडावन आहले आनी लायट नासले. लायट केम बॅक बाय 2 PM. सो वी रिक्वेस्टेड द सेक्रेटरी अँड सरपंच टू फर्स्ट फिजिकली येयात आनी पळयात तुमी, यू सी इन युअर ओन आयज कितें आहा रस्त्याचें. सो देन रिलक्टंटली द सेक्रेटरी केम अलॉंग विथ द पंचायत आनी इन्स्पेक्शन केलें. आनी दे एश्युर्ड अस दॅट दे वील इश्यू द स्टॉप work order notice. This work has been carried on even after the 25th of March. So it clearly states the builder has violated the orders of the Sarpanch, which is a constitutional body, and they have violated it. Now it is very sure that they are hand in glove with the all concerned authorities. So they went ahead with the extension of the road, which is illegal, without any work order from the PWD, neither any authority is concerned. They have violated this and went on ahead with the extension and shifting the patras from outside the area inside their project. So this violation has been done by the builders. So I request the authorities to take strict action against the builders who have contravened this order and went ahead with the extension of the road illegally. So first action has to be taken against the builders. Being the sarpanch and the punch members who were there, they are for the villagers. Amche villageak lagun te asa, and they should be supporting us in this illegal project. Now the sarpanch has given a statement that I, being a Christian, I will ensure that I will stop. I will see nothing is done to the chapel. But you, as a sarpanch, you should speak against this project which you have given illegally without any site inspection. As per the law, you should have come personally for the site inspection and then issued the construction license, because the TCP also has failed. They have not visited this site. As per the High Court orders, the TCP has to physically inspect the site and then give the technical clearance. पुरो इन्स्पेक्शन कित्याक सांग. एक पाटी तुम्ही इन्स्पेक्शन आणि करेक्ट मेजरमेंट तुम्ही आम्ही सांगता तितलेच करा तुम्ही. स्टॉप दिस प्रोजेक्ट. वी डोंट वांट दिस प्रोजेक्ट. आणि तुम्ही कितें करता, पोतरी भितर मारता, भायर मारता आणि परत विलेजरांक आपयता. आमी कितें आमकां वता हिंगासर घुवळ येता, तरी आसतना आमकां हो प्रोजेक्ट नाका म्हूण आमी धांवोन आयन वांटा फ्रिजीन घालता, धांवता. कितें जाता तें आमकां कळना. प्लीज फॉर गॉड सेक स्टॉप दिस प्रोजेक्ट. सरपंचाक, प्रितीक आनी सेक्रेटरी ते कितले फावटी हांगा येतात सायट इन्स्पेक्शन करूंक रोडाचे. कितले फावटी जाल्यो आतां. मायकल आतांच एक उलयता, आतांच दुसरे उलयता. कितें हे लोकांक फोटोन येयल्यात? पुरो हे टीव्ही आख्खे इकले ते बस. सगळे विकून कोबार केले. दोंगर बिंगर सगळे आमचे फुडले पिळगे कांय धरूंक ना. आनी आमी स्वतान चलता गोंयकारां. देखून आमी आयज फाटीं उरल्या. आमकां कितें दिलां तुमी? तुमी येयल्यात निवडून. तुमी गांवचें केन्ना बरें केलां कितें? दाखयात आमकां कितें बरें केलां तें आमच्या पासत. सरपंच, आतां आयज तो इशू आहलो तो कित्याक लागून आहलो? आयज ते कपेला कडेन रोड एक्सटेंड केला म्हणून थंय आमकां कंप्लेंट येयल्ली. ते इन्स्पेक्शन करपाक आयज हांव गेल्लो थिंगासर. आतां आमी इन्स्पेक्शन रिपोर्ट केला
एज पर इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आमी तो रिपोर्ट काडून मिटिंगेक घालतले मिटिंगेक घालून तेजेर बॉडी डिसिजन घेवन आमी ताका शोकस काडटले आनी फुडलो प्रोसेस मागीर कितें आहा तो फॉलो करतले आमी. पूण आतां तेंचें म्हणणें आहा तेणें इल्लिगली ते हें काडलें कोणाचें परमिशन घेयनासतना लायक तो रोड एक्सटेंड केला म्हणून. आमी ताका कसलेंच कोणाक परमिशन दितो रोड एक्सटेंड करपाक दिवंक ना. कितें आहा आयज इन्स्पेक्शन केलां पळय ते हेचेर आमी फुडली कारवाय तेजेर करतले. आतां सरपंच आतां जे आतां रस्तो तूं मात इन्स्पेक्शन केलां कळ्ळें तेणी ते आतां इलिगली बांदला सो कळ्ळें सो तुमच्या तेंचेर कितें एक्शन घेतले लायक प्रोसिजर कितें आहा तेका. आयज आतां हांवें इन्स्पेक्शन केलां हय. एज पर कंप्लेंट येयली तेजेर इन्स्पेक्शन केलें. हय हो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट हांवें मिटिंगेक दवरप आसता. मिटिंगेन आमी डिसायड करप आसता कितें करप तें. पूण हे हांव सांगता तुका इन्शुरन्स दिता हो हांव मिटिंगेक घातल्या उपरांत हांव इमिडियटली ताका शोकस काडटलो. शोकस काडल्या उपरांत वॉट एवर प्रोसेस ते फुडलो प्रोसेस फॉलो करतलो. पूण तो रस्तो हें जातलो डेमोलिश जातलो एक एश्युरन्स दिता तूं लोकांक. हांव इन्शुरन्स दिता न्हू. पळय हांवें म्हाजी ड्युटी फॉलो केल्या. हांव एज अ सरपंच म्हाजे बरें म्हाजे पंच मेंबर सेक्रेटरी हे आमकां वचोन भितर आमचें इन्स्पेक्शन करपूच आसता. आतां तेंचे विशय आमकां सजोना ती खंयचे वाटेन एक केन्नाय म्हणटा ती कपेल मोडटा केन्नाय सांगता ती रोड वायंडींग केला केन्नाय सांगता ती बिल्डींग येता. ती एकाय स्टॅनाचेर सारकी ना. तेंच्यांनी पयलो मुद्दो सारको उलोवपाक जाय बाबा बिल्डिंगेचो आनी बिल्डिंगेचो कंप्लेंट सेपरेट दिवपाक जाय रोडाचें सेपरेट दिवपाक जाय. आतां सद्या तेमी कंप्लेंट कित्याचेर दिलो रोडाचेर दिल्ली. रोडाचें हांवें इन्स्पेक्शन केलां आतां. बिल्डिंगेचेर दिवना. बिल्डिंगेक घेवन आमची कंप्लेंट आसली रोडाचेर आं रोड वायंडींग केला म्हणून. रोड वायंडिंगाचेर हांवें एक्शन इमिडियटली घेतली आतां. आनी पयलें कंप्लेंट दिली तेंच्यांनी ते रोड आहा म्हणून नॅरो रोड आहा म्हणून. आतां म्हणटा ती एक्सटेंड केलो वॉट एवर इट इज डन हांव तेजेर एक्शन घेता न्हू. लॉ पूड नॉट टेक इन माय हँड. ती सांगता म्हाका आतांच वच आनी रस्तो खण. म्हाजें काम न्हू रस्तो खणपाचें. इलिगलिटी जाल्यो सगळ्यो. हें आमी फर्स्ट टायम पळयता. हें केन्नाच जावंक नासलें. जरी तर तांकां खरेंच ते भायले पॉलिटिकल पार्टीचे मनीस येतात तांकां कपेलाचो तर मोग आहा सेंट फ्रांसीस झेवियराचो मोग आहा जाल्यार ते कपेला पासून झगडटले. जेन्ना कपेलाचो विशय एक आहा तो सोडून ते लोकांक भडकायता तुमचो रोड व्हडलो जालो तुमची दुर्गा मोडटली तुमची घरां मोडटली. हितून हिंचेच पॉलिटिकल पार्टयेन इनवॉल्व जावप न्हू. आमची थी आमी राखपाक घटमूट आहा. हेचे फुडें हांव सांगता हांव हे खुर्चेर आसो वो ना आसो हांव सदांच म्हाजी थिये राखपाक हांव वावुरतलो. आयज मेरेन हांव हे थियेच्या गांवांत जल्माला वयर सरलां. सगलो लोक म्हाका वळखतात. आयज लोक म्हाका इतले विचारताले तूं कित्याक उगी रावताय. पळय हे दीस आमचे देवाचे आमी कसलेच आमचे म्हाज्या धर्मान अशें आहा एका पोल्यार मारल्यार दुसरो पोलो दिवपाक जाय. एका कानान आयकल्यार दुसऱ्या कानान सोडून दिवपाक जाय. एक दोळो तुजो वायट पळयतालो दुसरो दोळो तुजो धांपून दवर. हे तरेन हांव आयज मेरेन उगी रावन सोंसलें. पूण आतां इनाफ तें इनाफ. कारण आमकां खंयचोच पॉलिटिकल पार्टयेचो मनीस येवन ती दुस्पट घातलेली नाका. जरी तर त्या मनशाक आपणाचें कितें काम चालू करूंक जाय जाल्यार तेणें करचें. पूण आमचें धर्माक यूज करून तेणें काम करचें न्हू. तो कितलो कोण आहा पळय आमचो धर्म सांबाळपाक तो आमकां कळिल्लो आहा. तांकां इलेक्शन येयलें काय बेबक्यो रडटा ते म्याव म्याव करून ते रडटात मागीर ते लिपतात. आतां 27 तयारी करतात ते. तांकां दिसता आमचे क्रिस्तांव लोक तांकां बळी पडटले. हांव आयज सांगता आनी फुडलो आयतार म्हणल्यार आमचो इस्टर हे आमचे सगळे दुखाचे दीस देवाचे म्हणून हांवें इतले पाशस काडलेले. आनी ते लोकांक इन्शुरन्स दिता कांय म्हाज्या कपेलाक थंयसर जावपाक दिवपाक ना म्हणून. आयज मेरेन ते लोक थोडे पळय आहा पॉलिटिकल पार्टी कपेल मोडटा पळय म्हणटा कपेलाचे एका दामोर घातलो. आयज मेरेन कपेलाक कोणेंच नोटीस काडूंक ना. नोटीस काडल्या आमी जाल्यार ते बिल्डराक काडल्या ते रस्त्याक लागून काडल्या. कंप्लेंट येयल्या रस्त्याक आमी रस्त्याक काडले. पयलीं तेंच्यांनी रस्त्याक हें कर म्हटलें काडली आमी. जे सुवातेर कांय जायना थंयसर बोबाव करून कांय फायदो ना. कित्याक आमी गेले आतां इन्स्पेक्शनाक जाल्यार तेंचो फकत बोबाव. तांकां सोल्युशन नाका आनी प्रॉब्लम क्रिएट करतात ते. आनी वेरेवर देर इज अ सोल्युशन जाल्यार बरेपणान बसून उलोवपाक जाय. असलें रावडी करून कांयच फायदो ना. कपेलाक कोणूच हात लावचो ना. आनी कपेलाक आयज मेरेन पंचायतीन हीच नोटीस काडूंक ना. ही पंचायत थिवी पळय आहा ते थिवीची विलेजराची हिंचेच पॉलिटिकल पार्टयेची वो लिडराची ही पंचायत न्हू. एकामेकाचे फ्रेंड आसतात एकामेकाक आमी हेल्प करता एकामेकाक आमी वावुरता. हेच लोक आयज तर हांगासर आसले फाल्यां थंय पावतात. कितें आमी तें करूंक ना. आमी सगळे संघान आमचे पंचायतीन वेवस्थीत काम करता. आनी जरी तर ते कोण ते म्हणटा बॅगां पावलीं पोतयो पावल्यो कोण तो सुटकेसी पावल्यो तांकां घडे तसली सोयी आहा घेवपाची म्हणून तांकां ते उलास येता. आमी केन्नाच कोणाची सुटकेसी घेवंक ना कोणाची बॅगां घेवंक ना कोणाची
ब्रीफकेस घेवंक ना कितें आमी आमच्या सोदपणान चल्ल्या आमी कितें तरी आमचो थियेचो गांव डेवलप जावं म्हणून वावुरता आमी सबका साथ सबका विकास म्हणून चल्लेले हांव आयज बरे नदरेन आमी थिये म्हणून चलताले हांव आमची 5 लेकरांची थिये आनी पूण आतां एक सांगता जे थिये भितर आमचे असले कोण तर अदरूस हाडूंक सोदता भायलो येवन जाल्यार तो मनीस थियेन परतून केन्ना पावचो ना कित्याक आनी तेणें चिंतूंकूय उपकारना आपूण कोण जातलो म्हणून फुडें थियेचो पूण तुजें आनी मनोजाचें कितें हें आहा लायक म्हाका कांयच खबर ना कितें तुकारामाचें म्हाजें कितें आहा तें हांवें ताका आयज मेरेन केन्ना हिंचे व्यासपीठार ताका वीश करूंक ना वो हिचो मेळोंक ना ताका तो तेच्या काम करता हांव म्हाजें कितें काम पळय आहा पंचायतीचें सोशल वर्क सदांच करीत येयल्लो आहा आनी हांव हें तरी दुसऱ्याचें दवडूंक वचोंक ना हांव म्हाज्या विलेजीनूच आहा म्हाजेच पंचायतीचें कितें तें सोशल वर्क करता हांव खंयच कोणाचें नांवां घेयना कोणाक कितें हें करता कितें म्हाज्या हितून हांव चलता बरेपणान लोकांची सेवा करपाक आनी लोक म्हाका ल्हानपणीसान वळखता कसो पळय भुरगो पळयतो हांव कितें आनी पंचायत इज अ नॉट म्हाजी रोजगार रोटी कितें हांव रायट फ्रॉम 12 वर्साचो आसतना आयज मेरेन काम करीत येयला आनी करीत आहा आनी आसो संवसारान जिव हांव करीत रावतलो म्हाजें काम सोशल वर्क करतलो म्हाज्या फॅमिलीक पसून काम करतलो लोकांकूय सोशल वर्काक हेल्प करता पूण आतां जे लोक थिंगाचे लायक त्या वाड्याचे गांवाचे वाड्याचे लोकांक ते आतां तुजे सारके अगेन्स्ट जालोले आहाय एगेन म्हणजे तांकां फुलोवन हाडटा कितें हे पॉलिटिकल पार्टीचे लोक फुलोवन हाडटा तुमी हे एगेन्स्ट उलया कितें उलया आनी तुमी गांवाची सहजकाय पिड्यार करा तुमी आखे थिये इकला म्हणून सो तेजेर तुजें कितें विचारपाचें पळय म्हणलें टी विकपाक हांव थियेचो भाटकार न्हू कितें हांव एक ल्हान मनीस कितें टी विकपाक म्हाजी तितली प्रॉपर्टी आसपाक जाय न्हू पूण कोणें इकली ती आतां कोण तरी तेजे भाटकार आसतले ते भाटकारांनी जमनी इकल्या ते कोणें इकल्या ते तेंच्यांनी फायंड आवट करूंक जाय जमीन इकपाक आनी सगळे कोबार केले म्हणपाक आमी कोबार करूंक बसोंक ना हांगसर जमीन कोण इकता खंयचो तरी ओनर आहा तो इकता तेजे उपरांत ते सब रेजिस्ट्रार वचून सेंड्रीट करता पूण तेंच्यांनी फायंड आवट रॉंग सुवातेर करता पंचायतीन हें आसना हें फायंड आवट करपाक हेंच्यांनी सब रेजिस्ट्रारान वचून पळोवपाक जाय पयलें कोणें जागो पयलो विकलो तेजे लागसावन कोणें घेतलो आमी थिये कोबार केली म्हणून आमी थिये कोबार करून जमीन ही आहा आतां पळय त्या मनशाची आहा आसतली म्हणून ती उलयता आमी हांगासरले थियेचे भाटकार न्हू आमी सुशेगाद ल्हान मनीस आहा तितले आमी मेंबर सुशेगाद ल्हान मनीस आमचें घर आहा परिवार आहा सुशेगाद आहा